Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. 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 आम्ही एक घडी उभे राहूया आणि आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा, हांव तुका अर्गां दितां. ह्या दिसा पसत ह्या घडये पसत तुवें आमकां सबारांक तुवें हांगा देवाचें उतर आयकूंक तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुका अर्गां दितां. तुजें उतर नासतना आमी कितेंच ह्या संवसारांत जैत व्हरूंक जायना म्हणून तुवें सांगलां. आनी तुजें उतर जावन आसा सत, खरें, क्रियात्मक. त्या खातीर बापा तुका अर्गां दितां. हांगाच्या ह्या माध्यमाचेर कोण कितें आमचे पळयतात आनी तशेंच ह्या माध्यमाचेर कितेंय अडकळ नासतना हें सेशन आनी ही रेती हांगा 4 दिसांची जावची तुवें आमकां सांगात आपोवण आमकां तुवें हें फावो केल्ल्या खातीर तुका अर्गां दितां. म्हजो ताळो आनी हांव तुका समर्पितां. बापा पवित्रत्म्या, तूं म्हाका मुखार व्हर. हांव कितें उलोवंक आसा तें तुजें उतर तुजें तावन हांव उलोवंक म्हाका फावो केल्ल्या खातीर तुका अर्गां दितां. हें मागणें करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बशी आमी कशी आसात तुमी सगळां? बरीं आसात की? आशिर्वादीत की? ओके. आमी केदाळय आमी देवाच्या उतरांत केदाळ आयल्या उपरांत आमकां देवाच्या आशिर्वादांनी आमी जियोवचें. आमी कित्याक म्हळ्यार संवसारी संगत्यो मुस्तू आमकां राटावळीन घालन आमकां मुस्तू प्रॉब्लेमान घालता, पूण देवाच्या उतरांत मात्र सोल्युशन आमकां मेळटा. सो हांव तुमकां एक पयलें म्हजी एक टेस्टमनी दितां. हांव देवाच्या उतरांत आयलो आनी म्हाका देवाचें उतर कशें म्हज्यान काम केलें म्हज्या जिवनांत, म्हज्या फॅमिलींत म्हणून. म्हाका एका भयणीत हांव देवाचें उतर हें मेळिल्लें, म्हाका हें टिचींग मेळिल्लें. तिणें म्हणलें तूं पळय हें आयक. हांवें इल्ले दीस इग्नोर केलें, पूण म्हाका ट्रॅवल करूंक आसलें म्हजे प्रोजेक्टांत थोडी उडपीन जाताना. सो हांव वेताना गाडयेर यंत घालून आयकोवचें आहलें म्हजें. सो सिस्टर जॉस्लीन हांची टिचींग इंग्लिशान जावन आहलें, हांव आयकोन आसलो. म्हाका आयकतना तूं कितेंगी एक मस्त टच जाल्लें बरी. कित्याक म्हळ्यार देव आमचे कडेन ह्या उतरांनींत आमचे कडेन उलयता म्हणलें बरी बगलें. आनी तशेंच 2 दिसा उपरांत तें टंग्स सेशन म्हणून आसलें. टंग्स सेशन आतां सांगलां तुमकां सिस्टरान हांगा एक्टिवेट करतात, कोणाक एक्टिवेट जावना. सो तें सेशनय जावन आसलें. सो तें सेशनय म्हाका त्यात हातूंत टंग्स प्रेयर म्हाका आयलें. हांवें दुसरें कांय हें खाण घेवन वतलें, पूण तिच्या टिचिंगांत हांव म्हाका आयलें. पूण म्हज्या जिवनांत एक बरें एक चेंजीस आयलें. कित्याक म्हळ्यार हांव मस्तू वर्सांत हांव 9 इयर्सांत हांव ब्लड प्रेशराच्यो गुळयो खाण घेवन आसलो. आनी ऑलमोस्ट एक 10 डेजा भितरच म्हाका चिंता हांव गुळयो खाण घेतना सकाळीं म्हाका एक वॉयस आयकता, तूं ह्यो गुळयो खाण घेनाका. हांव डब्बो म्हजो ओपन करतां, थंय म्हाका येता डोंट टेक, खाणें नाका. हांवें खाणें ना. पूण ताचे पयलें हांव एक दीस सुकयल्यार म्हळ्यार म्हाका सकाळीं उडास नासतना हांवें सोडल्यार दनपार जातना कांय उडास म्हणी आयल्यार हांव खंयच्या म्हणी फार्मेसी वचून हांव खाण घेतलो. कान घेवन ते खातालो. कित्याक म्हळ्यार
म्हज्या भितर बें आसतलें. हांव कान घेवचें गुळी हांवें कान घेवना, त्या खातीर म्हाका कांय जावचें आसा गी म्हणून तशें, कित्याक म्हळ्यार हांव देवाच्या उतरार नातुल्लो पयलें, त्या खातीर म्हजें थंय भावार्थ काम करनातलो. सो त्या दाळा हांवें केदाळा गुळयो सोडल्यो. ताचे उपरांत हांवें सुमार फावटी वचून टेस्ट केलें. नॉर्मल आसा. डॉक्टर म्हणटात नॉर्मल आसा, कांय वरी करीचें म्हणून ना. पूण हांवें सांगो ना हांवें गुळयो सोडल्यात म्हूण. कित्याक म्हळ्यार गुळयो सोडल्यात म्हळ्यार डॉक्टर ताचे तावनी आमकां फियर घालता. परतेक आमकां फियर म्हळ्यार कालें बें आमच्या भितर घालता. त्या खातीर आमी केदाळाय संवसारांत जियेतना आमकां अशें पुरा येता. ताचे उपरांत म्हाका म्हज्या फॅमिलींत, आमी देवाच्या उतरार आयले हांव फॅमिलींत, आनी आमच्या फॅमिलीन सक्कडी बरेंपण आमकां लाभलां, मस्त लाभलां. आनी आतांय लाबोनूच आसा. आमी खंयच्या प्रॉब्लेमांत आमी कांय सांपडता जाल्यार आमकां पवित्र आत्मा कन्विक्ट करता. थोडे फावटी पयल्यान करता, थोडे फावटी त्या प्रॉब्लेमांत आसतना आमकां ताचे तावन कशें भायर येचें म्हणून डायरेक्शनां दिता. त्या खातीर फर्स्ट ऑफ ऑल आमी देवाच्या उतरार येजे, पूण ताचे वरवीं पयलीं आमकां मस्त एक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार जेजून कितें केलां आमचे खातीर तें आमी सतमानीचें. तें सतमानी नासतना आमी देवाच्या उतरार येता म्हणून सांगचें बेश्टें. कित्याक म्हळ्यार जेजून आमकां पोरण्या सोल्ल्यांत आमकां गोत्तो आसा एडम आनी येव थंय तावन पाताक आयलें. ताचे उपरांत आमी मस्त पातकांत बुडल्या, सक्कड संवसार. ताचे उपरांत देवान मस्त ट्राय केलें. एक कालें एक आर्क करन, तूं गुड्याच्या वयर तुदयेर तूं एक आर्क बांद म्हणून सांगलें. संवसारी लोक ते दाळा एक म्हणटालो तो पिसो जाला. पळय सिस्टर, कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर संवसारी मनशांत, संवसारी राटावळींत आसलेल्या मनशाक तें एक पिशेपणशें भोगता. देवाचें उतर ताका गोत्तूच ना, देवा विशयी कांय गोत्तू ना, त्या मनशाक तें पिशेपणूच तो भोगता. कित्याक म्हळ्यार तो संवसारी राटावळींत बुडोवन आसता तो मनीस. आनी देवान केदाळाय आमकां दिसनांतल्या संगती विशयी सांगचें. दोळ्यांक दिसच्या संगती विशयी देव सांगना. त्या खातीर आमी भावार्थान आसा जाल्यार त्या दाळा मात्र आमकां देवाची आशिर्वादां आमचे सवें काम करतात. नाजाल्यार काम करूंक जायना. तें बेश्टें म्हणचें आमी आमकां देवाचें आशिर्वाद मेळ्ळें, तें मेळ्ळें, हें मेळ्ळें. तुजे कडेन सत मानूं नाय जिजून केल्लें कार्य, आनी भावार्थान तूं नाय, आनी मनशान सांगचें म्हाका देवा तावन तें मेळ्ळें, हें मेळ्ळें म्हणून तुमी तें चिंतूंक वचनाकात. त्या खातीर आतां भावार्थ विशयींत आमी एक आतां अब्राहमाक जाल्यार पयल्या सोडल्यान तातूंत बसवण्यो दिल्ल्यो. अब्राहमा एक बसवणी दिल्ली, तुजोच एक पूत तुका वारिस्तार म्हणून हांव दितलो. पूण त्या दाळा तो म्हातारो म्हळ्यार प्राय जाल्ली ताका. त्या दाळा ताका आनी ताच्या बायलेक तांकांत जायत की नांगी म्हणून चिंतूंक तांकां चिंतां आयिल्लीं. पूण अब्राहम अखंड देवाच्या भावार्थांत रावलो. देवान कितें बसवणी दिली ताचेर रावलो. ताका आफ्टर 24 years ताका भुरगें जालें. ते दोळ म्हणसर ताणें सांगलें, देवान सांगलें रेवे बरी तुजी संतत वाडटली आनी वयर नेकेत्रा बरी तुजी संतत वाडटली.
कित्याक म्हळ्यार आतां आमी त्यात भावार्थां त्या खातीर म्हणचे अब्राहमाक भावार्थाचो बापोय म्हणून. सो आमी भावार्थ कितें म्हणून आतां पळया. कोण नवी हांगा मुस्सो ना नवी आसात न्हय. ओके, भावार्थ कितें म्हणून पळया आमी. हेब्रू 11:1 घाल. भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसोन आसांव त्या संगतीन सोतारो आनी आमकां दिसानान त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री. भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसोन आसांव त्या संगती सोतारो आनी आमकां दिसानान त्या संगती विशयंत आमकां आसची खात्री. तातूंत इंग्लिशांत बरें बरयलां आसा कितें नाका. Now faith is substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Naka. Now faith is the assurance, title deed confirmation of things. Yeah. Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. आतां सबस्टन्स म्हळ्यार कालें. सबस्टन्स म्हळ्यार कालें. ती एक वस्त, कच्च्या वस्त. पूण एविडन्स आमकां एविडन्स दिता. ताची खात्री 100%, which is not seen. वैगी द थिंग्स नॉट सीन. केदाळा आमी दिसनातल्या संगतेक आमी 100% आमी मानता तेंत जावन आसा भावार्थ. आतां एग्जाम्पल सांगचें जाल्यार आमी आतां खंय मनी वसोंक आमी एक टिकेट काडटा वैगी खंय वेहिकलार वसोंक टिकेट काडटा. पूण आमकां टिकेट ती हाताक मेळ्ळ्या उपरांत आमी कन्फर्म म्हणून तातूंत कन्फर्मड म्हणून आसा. पूण त्या वेळार आमच्या मतींत येता की आमी थंय अशें वेता, आमी थंय रावता, आमचें प्लॅनिंग्स स्टार्ट जातात वैगी. तशेंच 100% केदाळा भावार्थांत आमी आसां त्या दाळा 100% आमी कितें आमी दिसानातल्या संगती विशयंत आमी समजता तेंत भावार्थ जावन आसा. आतां कशें आमकां भावार्थ येता. भावार्थ कशें येता गोत्ता गे. पोरणी सांगा नाकात प्लीज. नव्यांक शिकोवंक गेल्ले दिया. भावार्थ कशें येता. आं पतयेनी दवरल्यार मागीर सांगा. आमच्यांत उलयत, आमच्या रेतीर सकाळां उलयत. भावार्थ कशें येता. रोमन्स 10:17 घाला. अंतूंत घाला कोंकणीन. वय तर संदेश आयकल्ल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती संदेश आयकोंक मेळटा. तर संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता. आतां एक आमी मॅसेज आयकता ती आमी मॅसेज सतमानता ते दाळा आयकोन इंग्लिशांत बरें आसा तें एक्चुअली. प्रत्येक आनी प्रत्येक आयकोन नाका घाल नाका.
प्रत्येक आनी प्रत्येक आमी आयकल्ले वरवीं आमकां भावार्थ उत्पन्न जाता. आमी एक फावटी आमी आयकोन देवाचें उतर, दोन फावटी आयकोन आमी सोडता जाल्यार तुमचे थंय भावार्थ काम करिना. त्या खातीर निरंतर संदेश म्हळ्यार देवाचें उतर तें आयकल्यार मात्र भावार्थ उत्पन्न जाता. संवसारी तुमी केदाळा तुमी एक न्यूज चॅनलांत एक आयकतात, तेंत घडये पळयतात, तेंत रिपीट करतात, तुमच्या मतीन चिंतना घालतात आनी तुमी बियाच्या वातावरणांत एंटर जातात. बियां केदाळा तुमच्या भितर रिगलें, देवाची सकत काम करिना. त्या खातीर 2 तिमोथी 1:7 म्हणटा, देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. आतां आमकां देवान कितल्या पार्टांनी रचलां कोणाक गोत्ता सागी? नवीस मात सांगा, पोरणी नाका. पोरण्यांक गोत्ता म्हूण गोत्ता म्हाकाय. नवी सांगा, देवान कितल्या पार्टान आमकां रचलां? सायन्स मस्त पार्टांनी सांगता एका मनशाक रचला म्हूण, पूण देवान आमकां रचतना कितल्या पार्टान रचलां? आत्मो, प्राण आनी कूड ह्या 3 संगतींनी देवान मनशाक रचलां. फस्ट आत्मो, वैगी आमकां आत्म्यान रचल्लें. पोरण्या सोल्ल्यान तुमी उत्पत्तींत पळयल्यार तुमकां कळटा आमकां आत्म्यांत देवान रचल्लें. मागीर ताणें कूड केली, तातूंत मनी आसलें. वैगी केदाळा आमी कुडीन जियेता, संवसारा संगतीन जियेता, ते दाळा आमच्या आत्म्याक आनी मनाक ब्रिज आसली ती कट जाता. केदाळा आमी देवाच्या उतरांत आसा, देवाची उतरां आमी संदेश आयकता आनी आमी ते रिपीट करता. ते दाळा आमच्या आत्म्यांत मनाक ब्रिज एस्टाब्लिश जाता. ते दाळा आमी संवसारी संगती इल्ल्योच पयस करता. एकच फावटी जायना, एकच फावटी कोणायकी जायना, आमकांय जावना. आमी आतांत चिंचे नाका की आमी आत्म्यान चलता. त्या खातीर टिचींग आयकोन देवाचें उतर आयकोन संदेश आयकोन परतून आयकोन त्या दाळा मात्र आमची ती ब्रिज आसली ती आमकां एस्टाब्लिश जाता. त्या खातीर आमकां संवसारांत जियेतना आमी कुडींत कितें पळयता, आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी आमी कितें पळयता, आमी तेंत आमी मानून घेता. आमी विसरता आमच्या देवाच्या उतरांत कितें आसा, देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें विसरून आमी आमच्याच बळान आमी डिसिशनां घेता. आनी आमच्याच बळान आमी केदाळा डिसिशनां घेता, आमी सोलवता. आमी केदाळा सोलवता, ते दाळा आमी तुटता. आमी केदाळा तुटता, ते दाळा आमकां नाना तरांचे बे आनी नाका जाल्ले आमच्या मतींत चिंतना येतात. त्या खातीर आतांची ल्हान भुरगीं घरा आवय बापायनी मस्त कोंडाट्यांनी पसून
तांकां जाय जाल्लें सक्कडी दिवन देवाच्या उतरा विशयी तांणी सांगनासतना, देवाचें उतर कितें सांगता म्हणून तें कळनासतना भुरगीं मुस्त प्रॉब्लेमान सांपण नासात. एक तें तांणी कली मिस्टेक केल्यार घरा सांगोंक भियेतात, फ्रेंड्सां कडेन उलयतात, डिस्कस करतात, नाका जाल्लें डिसिशन काण घेतात, वयर वयर प्रत्येक मिस्टेका वयर मिस्टेक करतात. आनी व्हडले प्रॉब्लेम जाल्या उपरांत घरच्यांक कुटुंबाक कळटा. त्या दाळा मस्तो टायम वचून जावन नासता. त्या खातीर आमी आमच्या भुरग्यांक केदाळे देवाच्या उतराची समजोनी दिवचे. आमच्या जिविताक केदाळा कसले प्रॉब्लेम आयल्यार देवाच्या उतरार मात्र सोल्युशन आसा, नाजाल्यार दुसरें खंयच्यान ती सोल्युशन ना. आतां व्हडले व्हडले पॉझिटीव थॉट्स बरयतात संवसारांत आनी थोडे मॅसेज्यो घालतात आनी थोड्यांत आसतात आनी व्हडले व्हडले टॉक दिवचे आसात मनीस. पूण तांणी मुस्त जाणांनी बायबलांत देवाच्या उतरा वयर तांणी समजोवन ताचे वयर तांणी टॉक दिल्लें आसा आनी समजयल्लें आसा लोकांक. केदाळा आमी आमच्याच संवसारी रितीर आमी उलयता, आमकां समजोनी आसा आनी आमकां सक्कडी जानवायेंत आमी भरल्या म्हणून आमी चिंता, देवाक आमी पयस दवरता. जिजून कितें केल्लें कार्य, जिजून कितें आमकां शिकयलां ताचे तावन आमी पयस रावता. ते दाळा आमकां संवसारी संगतेंत वचून आमी आमचेच ताकी डिसिशनां करून काण घेता. ते दाळा आमी समस्यांत पडटा. समस्यांत पडल्या उपरांत मनीस गोत्ता आसा कितें जाता म्हणून. तुमकां मस्त जाणांच्या फॅमिलीक देवाचें उतर गरज आसा. आमकां मस्त जाणां मिनिस्ट्री करूंक आपयतात, देवाचें उतर विचारतात. एक पावटी विचारलें उतर ती केदाळे निरंतर संपर्कार रावतात आमच्या. कित्याक म्हळ्यार तांच्या जिवनांत काल एकच प्रॉब्लेम येवचे न्ही, तांच्या म्हूण न्हय हर एकल्यांच्या जिवनांत प्रॉब्लेम्स म्हणले आसा संवसारी जिणेंत जियेतना. त्या खातीर कोण देवाच्या उतरार निरंतर संपर्कार आसा ते दाळा मात्र मनीस देवाचें उतर आसा जाल्यार आनी तो केदाळा देवाचें उतर ताच्या जिणेंत एप्लाय करता. आतां देवाचें उतर खाली गोत्ता आसून कांय फायदो ना. आमच्या जिणेंत आमी केदाळा देवाचें उतर एप्लाय करता, ते दाळा मात्र आमकां ताचे नीज करेक्ट रिजल्ट देवाच्या उतरा प्रमाणे मेळटा. आमी चिंता आमकां मस्त जानवाय आसा, कित्याक म्हळ्यार आतां मस्त शिकप आसा लोकांक, पूण तें शिकप संवसारी रितीन आसा. पूण एका आतांचे आसात यंगस्टर, सकाळीं कामाक बसल्यार तांणी उठचें मागीर राती 12 वरार 10 वरार. तशें फॅमिलीक टायम दिवंक ना तांचे कडेन. घरांत मागणें ना, देवाचें उतर ना, प्रॉब्लेमान सांपडतना कितें करीचें म्हणून गोत्तू ना. हर एका विशयंत मिसगायडन्स आनी मिसमॅनेजमेंट म्हणटा आमी केदाळा दुसऱ्यांत हांव आतां रायट पर्सनाक कोणी एप्रोच केलो ते दाळा ताका बरें डिसिशन येता. पूण रायट पर्सन तो देवाच्या उतरार आसा गे म्हणून आमी पळयचें पयिल्लें. कित्याक म्हळ्यार मनशाक आतां हर एका मनशाक कितें आयकता संवसारी रितीर आनी कितें पळयता तें विग्गी धरता. पूण केदाळा तो दिसांतल्या संगतीक पाती येता, देवाच्या उतरार तो आसा
ते दाळा मात्र तो ताचे तावन भायर येवंक जाता. आतां आमी पळया आमकां फेथ म्हळ्यार भावार्थ आमचो कसो काम करता. मॅथ्यू 8:5 गर्ल्स 8:5 मॅथ्यू शतपती. उपरांत जेजू कफरनवान भितर सरतस एक शतपती ताचे सरशीन आयलो आनी विनंती करून म्हणालो, सायबा, म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडोवन तो कठीण वळवळटा. प्रेज गॉड. ओके. उपरांत जेजू कफरनवान भितर सरतस एक शतपती ताचे सरशीन आयलो. शतपती म्हळ्यार कोण? शतपती म्हळ्यार कोण? हां, व्हडलो मनीस गे. हां, कमांडर. वय 100 ताच्या अंडर. शता म्हळ्यार 100. रायट सिस्टर? शता म्हळ्यार 100. शता म्हळ्यार 100चे वरनी वयर ताचे कडेन सर्वेंट आसात. सो तो एक आर्मीचो ऑफिसर. सो तो जेजू सरशीन आयलो. सायबा, म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडोवन तो कठीण वळवळटा. पळय गे, तो कश्टार पडटा. आतां ताका संवसारी रितीन ताका करियत आयलें गे. ताचे कडेन पावर आसा, सक्कड आसा. तो झुजारी, फायटर. तो ताचे अंडर आसचे फायटर. पळया ताचे उपरांत कालें जालें. वयर कर सिस्टर. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरें करतां, बरो करतां. शतपतीन जाप दिवन म्हळें, सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो, म्हजो साकर बरो जातलो. प्रेज गॉड. इल्लें सकयल कर सिस्टर. वयलें. आतां जेजू ताका म्हणालो. जेजू काले म्हणालो ताका? हां, हांव येवन ताका बरो करतां. आतां आमी डॉक्टर सरशीन गेल्यार काले म्हणटा. आतां आमकां एक पिडा आसा. डॉक्टर सरशीन गेल्यार काले म्हणटा. हां, काले सांग. सांग काले सांग. सांगा. हें वखद काण घे आनी हांव कितें सांगता तें कर. नाही, वखद कान घे आतां पयलेंचें जालें. आतां प्रेझंट आतां काले म्हणटा. डॉक्टर सरशीन गेल्यार तुका टेस्ट करया. फस्ट टेस्ट करया मागीर तुका रिपोर्ट. आतां जेजून हांगा विचारलें गे, तुका कालें तुज्या साकराक कालें जाता, तुका ताका कितें प्रॉब्लेम आसा, कितल्या तेंपात तावन आसा. जेजून विचारलें गे. कित्याक विचारूं ना? कित्याक विचारूं ना जेजून? पळय आतां पोरणी सांगेत. आं, जना आसलो. जनाचे वरनी जेजू कडेन भावार्थ असो आसलो गे, ताणें थंयच रावून कितेंय सांगल्यार काम जाता. तो बापाच्या निरंतर संपर्कार आसलो. त्या खातीर ताचे कडेन ती भावार्था वरवीं सक्कड करची शाती ताका आसली. शतपतीन जाप दिवन म्हळें, इल्लें वयर कर सिस्टर, सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो, म्हजो साकर बरो जातलो. आतां इतलें शतपतीन सांगाचें जाल्यार ताणें जेजू विशयंत आयकलां म्हणून जालें. ताणें जेजू विशयंत स्टडी केला म्हणून जालें. जेजूक ती पदवी आसा म्हणून ताका 100% गोत्त आसलें. त्या शतपती कडेन भावार्थ आसलो. कसो भावार्थ आसलो? ताणें जेजू विशयंत आयकल्लें. त्या खातीर ताचे कडेन 100% भावार्थ आसलो. भावार्थ कसो येता?
संदेश आयकोन आनी आयकोन बावार्थ येता. त्या खातीर शतापतीक 100% गोत्तालें जिजू थंय हें काम जाता म्हण. वयर कर सिस्टर. हांव जाल्यार दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसा आनी मुचे खाली सैनीक आसात. एकल्याक हांव वच म्हणटा तो वेता आनी आनीकल्याक ये म्हणटा तो येता आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा तो करता. प्रेज गॉड. पळया, तो पावरफूल मनीस. ताका साकर आसले, तो तसो पावर साकरां कडेन म्हळ्यार तो कमांड करतलो, तूं हांगा ये, तो येता. वच, तें कर, हें कर, तो करता. पूण जिजून तोलो पावर दवरूं ना. जिजून कोणायकी आतां इतलो ताचे कडेन बावार्थ आनी तो देवूच तो. सर्ग संवसार आनी मनशाक रचुल्लो देव ताका पावर नांगी. ताणें करयेत आसलें. ताच्या शिसांक हांगा येया, थंय वसा म्हूण येता आसलें. कित्या म्हणूना? कित्या म्हणूना? सांगा, उलयत. तो कालतो जालो. प्रेज गॉड. तो कालतो जालो. तशेंच देव म्हळ्यार मोग. आमचे थंय आशिल्ल्या विशेष मोगा द्वारे तो तले अधिकार ताणें सोलोवना. तो त्या खातीर जिजून म्हणलें, हांव तुमकां जड्ज करूंक येवना. तुमची नीत करूंक हांव येवना. देवाची मॅसेज कितें आसा ती संवसारांत देव कशें उलयचें मनशां कडेन तें जिजू मारिफात उलयल्लो देव. आतां मनशान मात्र समजोवंक जाता वैगी. संवसारांत जियेतना मनशांनी मात्र समजोवंक जाता. आतां जानवरांनी एक गायनी एक मनशाक समजोवंक जाता. त्या खातीर मनशां कडेन भावार्थ नातुल्लो, देवा कडेन कनेक्ट नातुल्लो. त्या खातीर जेजू संवसारी आयलो की तें आमी आमच्या पुर्वजांच्या पातका वरवीं आमी डिस्कनेक्ट जाल्ल्याव, देवातावन पयस गेल्ल्याव, तें आमकां पाटी तो संबंध जोडून दिवंक जेजू आयिल्लो. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. त्या खातीर हांव जाल्यार दुसऱ्यांच्या हाता काल आसा आनी म्हजे काली सैनीक आसात. आतां तुमी पळयलां संवसारांत एक आतां खंयचेय आमच्यात आसा थोडे गव्हर्मेंट सर्वंट जावंक पुरो, नाजाल्यार व्हडले मनीस जावंक पुरो, तांकां मस्तू सर्वंट आसात. तांणी ते कांय करिनात. तांणी येवचें घरा जस्ट तांचें कालेंगी काम करचें, तांकां पुरो सर्वंटांनी अंडीचें वसाचें करीचें तशें. पूण इतले सैनीक आसून तो तशें तांकां मिसयूज करूना. पूण जेजून सगळे मनशां कडेन रचल्यार ताणें आमकां यूज करूना मनशांक. कित्याक जेजूचें मिशन दुसरें आसलें. एक मोग जावन आसलो आमचे मदें आनी देवा मदें. आमी देवाचीं भुरगीं म्हणून देवान आमकां रचलां आनी जेजून तोत्तू मोग दवरून आमकां ताणें संवसारांत जियोवंक फावो केला. पूण आमी तो मोग आमी कळनासतना आमकां त्या मोगाच्या विशयान आमकां गोत्तू नासतना त्या खातीर आमी सांपण नासाव संवसारांत. हर एक संगतींत आमी चिंतो आमी काणगेले डिसिशन करेक्ट आसा म्हणून. पूण देवाच्या उतरां प्रकार तें डिसिशन आसा गी ना गी म्हणून आमी तें आमचो पवित्र बायबल आमकां आरसो म्हणटात. तो पवित्र बायबल म्हळ्यार आमचो आरसो. देवाचें उतर आसा तातूंत.
ते सामांगी नांगी म्हणून आमी तांतू चॅक करना. त्या खातीर कितलो मनीस प्रॉब्लेमार पडटा. सिस्टर वयर कर गे सिस्टर. इतलें आयकोन जेजू अजाप जालो आनी ताचो पाटलाव करून येतेल्यांक तो म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगतां, येदो व्हड भावार्थ इस्रायलान सयत कोणाय थंय म्हाका मेळिल्लो ना. प्रेज गॉड. पळया, जेजूक ताचे भितर शतापती भितर आसुल्लो भावार्थ जेजूक कळ्ळो. त्या खातीर जेजून ताका कांय क्वेश्चनां करूं ना. त्या खातीर जेजूक पयल्यांत कळुल्लो ताचो भावार्थ तो कितें चिंता म्हणून जेजूक पयल्यांत गोत्ता आसलें. त्या खातीर इस्रायल येदो व्हड भावार्थ इस्रायलान सयत कोणाय थंय म्हाका मेळ्ळो ना म्हणटा. वयर कर सिस्टर इल्लें. हांव तुमकां आनी एक सांगतां, उदेंतयेनी अस्तमेतावन जायते जण येतले आनी अब्राहमा, इसाका आनी जाकोबा सांगता सर्गींच्या राजांत जेवणां बसतले. नेक्स्ट. पूण जल्मान राजाची हक्कदार जायजे जाल्ल्यांक भायर काळोखांत लोटून घालतले. थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोनी. प्रेज गॉड. आतां हांगा पूण जल्मान राजाचे हक्कदार जाय जाल्ल्यांक भायर काळोखांत लोटून घालतले. थंय जातले रडणे आनी दांत किर्लोनी. आमी क्रिस्तांवगी आमी त्या राजाचे हक्कदार गी. कशें म्हणटात हक्कदार म्हण? कशें म्हणटात? बाबार्थ, तुमी दिसानांतले तुमी पातयेतात गे. तुमी दिसानांतल्या संगती वयर तुमची 100% खात्री आसा गी. खंडीत टेस्ट करयेत तरी. हां, पळया, आमी क्रिस्तांव आमी जल्मातावन जेजूच्या देवाच्या राजाचे हक्कदार. तांकां कालें करतले? भायर कित्याक भायर घालतले? कित्याक भायर घालतले? भावार्थ आमचे कडेन आनीकी ना. भावार्थ नासतना आमी कितेंच करूंक शकना. भावार्थ जायचे जाल्यार आमी संदेश आयकाचे. संदेश खंयचो संदेश आमी आयकाचे? जेजून कितें केलां संवसारांत येवन तें आमी पातयेचे, सतमानीचे. जेजूच सोमी आनी सडवंदार म्हणून आमी सतमानीचे. तो संदेश आमी आयकाचे. नाजाल्यार आमी जल्मातावन हक्कदार जाल्ले आमी भायर. आमी थोड्यांक म्हळ्यार आमी अक्रिस्तांवांक आमी देवाचें उतर दिता. तांचे थंय देवाचें उतर इमिडिएट काम करता. कित्याक काम करता? इमिडिएट पाती येतात. केदाळा मनीस जेजून केल्लें कार्य सत मानता आनी वो संदेश केदाळा आयकता. तेदाळा ताचे भितर आशिल्लीं बेसांवां तीं मॅनिफेस्ट जातात. म्हळ्यार कार्य रुपाक येतात. तेदाळा तांकां हर एक बेसांवां तांचे भितर काम करतात. वयर कर सिस्टर. उपरांत जेजू
शतपतीक सांगा लागलो, तूं आतां घरा वच आनी तुवें सत मानले प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये ताचो साकोर बरो जालो. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. आतां पळय एंड रिजल्ट कशें आसलें ताकाच म्हणचे भावार्थ. कोणाक एंड रिजल्ट पयल्यांत गोत्ता भावार्था वरवीं मात्र तें साद. आमचे थंय आमी केदाळा भावार्थांत आसता त्या दाळा एंड रिजल्ट आमकां पयल्यांत कळटा आनी त्या एंड रिजल्टाची वाट आमी पळयता. अब्राहमान बसवणी दितना 75 इयर्स अब्राहमाक देवान बसवणी दितना 75 इयर्स. पूण ताणें तसो भावार्थ ती बसवणी ताणें इन्कार केली की ताणें स्वीकार केली? आं, स्वीकार केली. स्वीकार केल्ल्यान त्या खातीर ताका 99 इयर्सार ताका ताचो वारिस्तार मेळ्ळो. ताका त्या खातीर उपरांत जेजू शतापतीक सांगा लागलो, तूं आतां घरा वच आनी तुवें सत मानले प्रमाणे तुका जावं. त्या खातीर कितें सत मानताय तें 100% जाता. त्या दाळा तुजे भितर भावार्थ काम करता. तूं सत मानिनाय आमची क्रिस्तांव म्हळ्यार आमी क्रिस्ताचे पाटलावदारी. आमी क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण? आमकां बावतीज दिल्ले कुडले आमी क्रिस्तांव म्हणटा. पूण आमी जेजूच्या मेटान इसला ना, आमी जेजून केल्लें कार्य सत मानिना, आमी भावार्थान ना, आमी जेजू सोवें ना, तरी आमचे भितर कार्य कशें जावचें? एक थोडे पुटी कालें जाता म्हळ्यार आतां एक मनीस कश्टार आसा, ताका कोणी आमचे थंय ब्रदर वचून ताका देवाचें उतर दितात. ते म्हणटात एक 50 पोटी सांगा, तें सांगा, हें सांगा म्हणून. पूण आमच्यान तशें सांगनात 50 पोटींनी देवाचें उतर दिवचें. तुमी निरंतर ताचेर आसा रावा म्हणचें आमी. आतां थोडे काले म्हणटात आमी त्या ब्रदर अशें गेले, आमकां 50 पोटी ताणें सांगूंक सांगलें, आमी सांगलें, आमचे कडेन जावं ना, आमकां कितें जाय तें मेळों ना. तुका कशें मेळटा? तूं जेजूक तूं सत मानूं न्हय, तुवें उतर म्हणलें कुडलें तुका काम करता. जेजून केल्लें कार्य सत मानिना जाल्यार व्यर्थ. कितेंय करूंक जायना. त्या खातीर पयलें सत मानिचें, त्या दाळा आमचे थंय भावार्थ काम करता. त्या खातीर आमी चिंता आमकां मस्तो आतां वो ब्रदर जावं ना, हाचे कडेन काम करूं ना, आनी एका ब्रदरा कडेन देव गेले हांव, ताचे कडेन उतर आयकलें, ताणें एक दुसऱ्यांत दिलें. वो वचून सांगता पयलें, हांवें म्हाका तें उतर दिल्लें थंय जावं ना म्हण. तो आनी एक उतर दिता. हर एक उतर आमचे सवें काम करता. आमी आमचो आत्मो आनी देवाचो आत्मो निरंतर आसाचे. त्या खातीर हांवें उडोल सांगलें 3 पार्टांनी आमकां रचलां आनी ती ब्रिज आत्मो आनी मोनाक आमचे कडेन आसली ती ब्रिज आमी एस्टाब्लीश करीचे. आमी ती एस्टाब्लीश करना जाल्यार भावार्था वरवीं ती आमकां काम करिना देवाचें उतर. आमी कितलेंय मागणें करूं दी, आमी कितलेंय मिसां भेटोवं दी, आमी कितलेंय काल हांवें एक बॉम्बे हांवें मिनिस्ट्री केल्ली फोनारच. ती बायल मनीस ICU एडमीट जाल्ली आनी तिका देवाचें उतर तिच्या पुताक हांवें हांगातावन धाडलें आनी म्हळें कंटिन्यू तुमच्या फॅमिलीन हें रिसायट करून रावचें आनी ताचे रिजल्ट तुमकां वेरी सून इमिडिएट मेळटा.
पूण पयलें जिजून केल्लें कार्य तुमी सतमानीचें तांणी स्टार्ट केलें म्हणून तांच्या सगळ्या फॅमिलीन ते रिसायड केलें. व्हेरी नेक्स्ट डे सकाळीं तिका ICUंतून वार्डा शिफ्ट केलां. देवाचें उतर काम करना म्हणचें बेश्टें. त्या खातीर देवाचें उतर तें खरें क्रियात्मक 100% ते क्रिया करतात तें. पूण आमी भावार्थान आसा जे सतमानीचे त्या खातीर जोशुआ 1:8 म्हणटा निरंतर तुमी देवाच्या उतरार संपर्कार आसाचे म्हणून. निरंतर आमी आज जालें आमचें काम आमी देवाचें उतर सोडलें आनी आमच्या मना भितर प्रत्येक दुसरेच राटावळी गुंतात. आमच्या भितर कित्या राटावळी येतात? पयशे न्हय. ते मनीस केदाळा सांपवलान बरयलां मनीस केदाळा पयशांच्या फाटल्यान वेता ते एक डेंजर मुखार म्हणून. आमी केदाळा संवसारी संगती फाटल्यान आमी वेता चड. आमी आमकां जायचे पयशे जायचे आमी काम करता आमकां जायचे आमकां कुटुंब मॅनेज करीचे. पूण आमी पयशे म्हणले आनी संवसारी वस्तू म्हणले आमी केदाळा पयले आमी ताचो मोग करना. आमी ताचे उपरांत देवाचो मोग करूंक येता तें आमकां नासाक व्हरता. हे वैगिनयक पळया. कोडयाळांत व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन आसले आतां खंय आहात? क्रिस्तांव मुस्त आसले. कित्याक? देवाच्या उतरा वयर डिसिशनाक आण घेवन आमतां. थोड्यांक आतां आमी मिनिस्ट्री करतना म्हणटात आमकां आंतुपुरा अशें आसा म्हणून गोतूच ना. आमकां ही शिकवण पयलेंच मेळिल्ली जाल्यार आमी आमचें जिवन बरें करनासतें आसलें. त्या खातीर बायबलान क्लियर बरयलां जानवायेच्या आबावा लागून म्हजी परजा नाश जाता. आमचीच जानवाय आमी वापरता. आमी केदाळा भियेता. आतां एक एग्जाम्पल डॉक्टरा सरशीन एक मनीस वेता. डॉक्टर कालें करता टेस्ट करता रिपोर्ट दिता तुका ABCDEF इतले पुरो आसा. ते जाल्यार कालें करतात. तुमी कालें करतात डॉक्टरान सांगिल्लें आयकाचें. कित्याक म्हळ्यार कित्याक आयकाचें सांगा? तुमी बरें जायचें म्हणून. त्या खातीर आमी कार्नल मायंड म्हळ्यार आमी आमच्या कुडी विशयी चिंतता. पूण आमकां विसर पडल्या आमच्या आत्म्यांत देवान हर एक बेसांवां दिल्यांत म्हणून. आमकां देवाची उतराची समजून येना. त्या खातीर आमी डॉक्टरान सांगिल्ले कुडले आमी भियोन जालें. आमी ताका सरेंडर जालें. केदाळा आमी सरेंडर जालें. आमी ताणें सांगिल्ले प्रमाणे आयकलें. केदाळा आमी ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणे आयकलें तेंत आमी करून वेता. तूं हें कांय नाका तूं तें कांय नाका. तुवें गुळयो अश्यो जायच्यो गुळयो तश्यो जायच्यो. तूं ह्यो गुळयो खाणे येवच्या म्हयन्यांत हे समज जायना जाल्यार दुसरें वखद. ट्रायल एंड एरर. वैगी आमी ट्राय करता तें जावना दुसरें. तो डॉक्टर समज जावना 2 म्हयन्यान आनी एका डॉक्टराक. आमी खालें म्हणटात हिंदेंत एक म्हणटात
भटकती आत्मा म्हणून आमी तेने वेता येने येता आमी खंयच्यान स्टेबिलिटी ना आमकां कित्याक म्हळ्यार जन्मायेच्या अभावा लागून आमी नासते आसा म्हाका एक एलर्जी जाल्ली डॉक्टरान एलर्जी म्हळ्यार हांव गेल्लो डॉक्टरा सशीन ताका डॉक्टर म्हणलो हें पुरो मुस्तू जोर जाला न्ही तूं इतले दीस कितें येवनाय खालें कशें हें खालें गे दुसऱ्यान दिसता तशें म्हणालो ताका हांवें म्हणलें मागीर ताणें सिमटम्स विचारले म्हजे कडेन तुका दुखता गी तुका उलपाता गी तुका तकली गुंता गी तुका वोंकोन जाता गी हांवें म्हणलें म्हाका काही जायना तुका ताप येता गी काही जायना म्हणलें पूण म्हज्या अनुभवा प्रमाणे तें म्हणून दिसता म्हाका म्हणालो वगेत रावलो मागीर गुळयो बरोवन दिल्यो आयलो हांव काडून पूण हांव भियेवना कित्याक म्हाका 100% गोत्तालें हांव केदाळा हांव तें बे म्हजे भितर कान घेता ताणें सांगिल्लें हांव केदाळा पाती येता ते दाळा म्हजे थंय ती सकत काम करूंक शकता ताका आमी केदाळा इडें दिना तें आमचे भितर काम करना आमी केदाळा येस म्हणटा वय म्हणटा त्या संगतीक ते दाळा आमचें सगळें काम करता त्या खातीर आमी केदाळाय एकदम स्ट्रॉंग आसा जे आमच्या भावार्थान आमच्या आमी मुस्तू आमी म्हळ्यार आमी खंयच्या की आमी भियेना आतां देवाच्या उतरांत आसा म्हळ्यार बेंत ना आमकां कित्या ना देवाचें उतर हर एका मेटांनी आमचे कडेन आसा आनी देव आमचें नास जावंक केदाळाय सोडिना देव आमकां नास करता जाल्यार आमकां पाड करता जाल्यार आमकां पिडा शिडा धाडटा जाल्यार जेजून केल्लें कार्य व्यर्थ ताच्या एकल्याच पुताक जेजून धाडन आमकां सर्व संगतीत हांव निवारला आनी आमकां सर्व संगतीत हांव आमची पिडा शिडा आमचे सर्व प्रॉब्लेमां आमची पातकां आमकां कितें मनशाक उपाद्र करचें तलें आसा तें सगळें जेजून खाण गेलां त्या कुर्सार व्यर्थ म्हणून न्हय डॉक्टरांक जेजूची जानवाय दिल्या म्हळ्यार जेजू देवानंत तांकां जानवाय दिल्या पूण केदाळा तूं डॉक्टरान सांगिल्ल्या प्रमाणे तूं वचोन भियेताय ते दाळा तुजे भितर ती पाड सकत काम करता तुजे कडेन पयल्लें त्या देवान दिल्ले उपादेश खंयचे जेजून दिल्ले आमकां उपादेश कितले आसा सांगा 10 2 खंयचे आसा देवाचो मोग करा म्हळ्यार कसो सिस्टर ते स्क्रिप्चर उडा सागे जॉन गे म्हणून नोट करून सगळ्या तुज्या सक्तेन सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्परा देवाचो मोग कर आतां तुमी सांगा हांव तुजो मुस्तू मोग करता म्हूण सांगा पळया सांगा आतां गो म्हणटा बायलेक हांव तुका स्टार्स हाडटा वयरता हांव तुजो इतलो मोग करता गी कोणी करिनातले बरी हांव तुजो मोग करता बायल म्हणटा यस डार्लिंग हांव तुजो मुस्तू मोग करता तुका कितें जाय हांव कर दिता तुजे सगळे संगती वरनी चड हांव मोग करता देवाच्या उतराच्या विरोध गेलो गी मनीस ना
त्या खातीर आमच्या काळजांत, आमच्या आत्म्यांत, आमच्या मनांत देवाचो मात्र फस्ट मोग जायचे. ते दाळा मात्र आमी आमचे थंय देवाची बेसांवां काम करतात. आमकां जायचे कुटुंब, आमकां जायचे कुटुंबाचो आमी बऱ्या तरान रावचे. कुटुंबांत तातूंत आनी एकय आसा, आमी केदाळा एक दादलो जावन त्या कुटुंबाक बरें करून पळयना, तोय देवाचे विरोध काम करतात. त्या खातीर दादलो कुटुंबाचें मुकूट. त्या खातीर दादल्यान केदाळा कुटुंबाक सांबाळूंक आसा, तशेंच बायलेन तसो मोग करूंक आसा. आमच्या भुरग्यांक आमी एकदम मोग करता, ताका खंयचेय प्रॉब्लेम येवंक नजो म्हणले बरी आमी ताका करता आनी ताका फॅसिलिटी दिता. हर एक फॅसिलिटी आमी दिता ताका. पूण ताणें एक मिस्टेक करतना, आमकां दुखचें ताणें करतना आमकां मस्तू प्रॉब्लेमार पडटा आमी. आमकां सोसूंक जायना. कित्याक जायना? कित्याक जायना सांगतात गी म्हाका आतां. आमी देवाचो मोग करूं ना, आमी ताचो मोग केलो. देवाच्या जाग्यार आमच्या भुरग्यांक दवरलें, आमच्या गोवाक दवरलें, कुटुंबाच्यांक दवरलें, सगळ्यांक दवरलें. आमी देवाचो मोग आमी पयलो केल्लो जाल्यार आमकां हें अले प्रॉब्लेम आमच्या जिणेंत येते नासले. हर एक कुरपा, हर एक काकळूत ताणें आमकां देवाच्या सवे नितीवंतपण आमकां जिजून दिलां. नितीवंतपण आमकां दिलां म्हळ्यार जिजू सांगतात जियोवचें आमी. आमी तें सोड न्हू, आमी खंय आमी संवसारा सांगतीर इमोशनांत आमी डिसिशनां कान घेता हर एकलो. केदाळा आमी आमच्या इमोशन म्हळ्यार काले म्हणटात म्हाका कोंकणींत भावनात्मकांत तुमी केदाळा डिसिशनां कान घेतात, त्या दाळा तुमकां मस्त दुखता. केदाळा तुमी चिंतीनातले बरी तो फलितांश येवना जाल्यार. त्या खातीर देवान हर एकल्यांक आमकां स्वतंत्रपणी रचलां. हर एकल्याक आमकां स्वतंत्रपणी रचलां. आतां पेल्याचो मोग, दुसरो उपादेश पेल्याचो मोग. पेल्याचो मोग कसो करूंक सांगला आमकां? पेल्याचो मोग कसो करूंक सांगला? मुजो केल्ले बरी. ताका सांगो, आमकां सांगो ना देवान तुका जेवंक ना जाल्यार तूं दुसऱ्यांक दी म्हणून सांगो ना. तूं जेवताय तशेंच दुसऱ्यांक ही वाड म्हळां. आमी देवाचें उतर समजोवचें वर न्ही, आमी दुसऱ्यांत आमच्याच जानवायेन तें उतर आमी कान घेता. केदाळाय आमी देवाच्या उतरांत आमी देवाक आमी पयलो मोग दिजे, पयलो स्थान दिजे. देवच सगळें म्हणून आमी मानून घेजे. देवातावन हांव संवसाराक आयला म्हणून मानून घेजे. देवाचो तूं भुरगो म्हणून मानून घेचे. त्या दाळा मात्र आमकां देवाच्या उतरा प्रमाणे आमकां डिसिशनां कान घेवंक जातात. मुस्तू जाणां, मुस्तू कुटुंबां सेंटिमेंटां वयर भावनात्मक हातूंत डिसिशनां कान घेवन मुस्तू जाणां कश्टार आसात. देवाचें उतर आमकां बिलकूल सांगना तें तशें करूं. भावनांक त्या खातीर आमची आनी एक आसा, आमी केदाळा संवसारी उतरां चड उलयता, संवसारी रितीर आमी चड संबंद दवरता. हर एका टायमार आमी खोबरो उलयता, आमी एकामेका नाका जाल्लें उलयता. तेंत आमच्या जिवनांत मॅनिफेस्ट जाता. जिवीत आनी मरण आमच्या जिबेच्या अधीन आसा.
बायबलांत आसा. त्या खातीर आमी केदाळा देवाचें उतरां विरोध कितें उलयता इमिडियट आमी तें उतर आमी कॅन्सल करूंक आसा. देवाच्या उतरां विरोध आमी कितें उलयता देवा तुजे विरोध आनी मनशां विरोध हांवें पाताक आदारलें, हांवें हें उतर तुज्या विरोध सांगलें, तें हांव आतांत तें पाटी करतां, आतांत हांव तें कॅन्सल करतां जेजूच्या नांवान. जेजूच्या नांवाचें नांव काडिनासतना केदार खंयचेंय कार्य जायना. जेजूचें नांव कित्याक म्हळ्यार बापा मदें आनी आमचे मदें संबंद तुटुल्लो त्यो दळा जेजून आमचो तो संबंद पुनर्स्थापीत केल्लो. वय गे माय वय. त्या खातीर आमी हर एक गजाल आमी केदाळा आमी कितेंय करता आमचें मागणें आमचें कितें उतरां ती जेजूच्या शिकोवणे प्रमाणे आसा. जी हर एक पावटी आमी आमचें कामच आमच्या कश्टां टायमारी आमच्या सुखाच्या टायमारी आमी देवाक अर्गां स्तुती मात्र दिचे. आमी देवाक हर एक दिसा आमी अर्गां आनी स्तुतेर आसा. जे आमी आमचे प्रॉब्लेम देवा कडेन सांगचे न्ही. देवा गुत्तू नांगी तुज्या माथ्याचे केस सुमेत मेजून दवरल्यात म्हणटा देव. तितल्या बारीकायेन तो वळखता जाल्यार आमचे भितर कितें आसा म्हणून देवा गुत्तू नांगी. आमी चिंता इल्लें आड रावन कालें काम केल्यार मोबायलान चॅट केलें आमी आनी कालें केलें कोणाय की कळोवना. पूण देवाचे दोळे धांपूंक जाता गी. देव आमकां 24/7 कंटिन्यू तो आमचो हुस्को आसा ताका. आमी केल्ल्या मनशा कुळान केल्ल्या पातका वरवीं आमी पयस गेल्या. आमी नास जावन नजो म्हणल्याक ताच्याच एकल्या पुताक ताणें संवसारी धाडन ताणें आमकां सर्गी बापा सरशीन वेची वाट ताणें आमकां दाखयली. आतां आमचें कामच जेजून कितें शिकोवन दिल्या, जेजून कितें सांगलां त्या उतरार आमी थीर रावचें, ताचे प्रमाणे आमी जियोवचें. ताचे उपरांत आमी देवा सरशीन वेचें. आमचें कामूच तें. आतां आमी कितेंय पाड उलयता जिवीत आनी मरण जिबेच्या अधीन आसा. आतां सुमार जाणांनी चिंतचें आसा जिवीत आनी मरण म्हळ्यार एकच तो जिवंत आसता नाजाल्यार मरता. पूण तें न्हय. तूं जिवंत आसतनांत तुवें प्रॉब्लेमान सांपडचें, तुवें नाका जाल्ल्या संगतींत वेचें, तुवें तुज्या मतीक समाधान ना, पीस ऑफ मायंड ना, तेंत तुजें मरण. तूं जिवंत आसूनी तुवें मरचेंत. त्या खातीर आमी जियेतना देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार मात्र आमकां हर एक बेसांवां आमचे भितर बेसांवां आसात गी. हां आसात गी. खंय बेसांवांनी भरलां? खंय आसा बेसांवां? आत्म्यांत बेसांवां आसात. खंय आसात बेसांवां? आमकां ते बेसांवांनी भरलां गी. आं मागा मागा. आतां मागचें कशें सांगा? मागचें कशें सांगा? आतां तुमी तुमच्याच उतरार हांव येता. ओके मागा तुमकां हर एक मेळटलें. तरी मागचें कशें?
सर्गींचे रास मेळटले. एफिशियन्स 1:3 काडूंक जाता गे ब्रदर? हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तचो बाप. क्रिस्त सवें आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. प्रेज गॉड, Praise God. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. हे उतार पळया हांगा. हे उतार कितें म्हणटा पळया. हर एक आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरलां. पूण एक थंय कंडिशन आसा. सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्त सवें आमकां आसा त्या एकवटान. क्रिस्त सवें आमचो एकवट ना, आमी कितें केल्यार तें व्यर्थ. बघता की तुमकां इल्लें शिकोवन डिफरंट आसा म्हणून नवें आयिल्ल्यांक. पूण आमी बायबलान कितें आसा तेंच आमी सांगता. आमी कितेंय आमचे तावन आमी सांगना. हर एक आत्मीक बेसांवां आमचे भितर आसात आनी आमी बेसांवांक आनी आमच्या सोल्युशनाक आमी सगळो संवसार धांवता. देवाचें उतर आमकां कितें म्हूण गोत्तू ना. देवाचो मोग कितें म्हूण गोत्तू ना. आमी क्रिस्तान जेजू क्रिस्तान केल्लें कितें म्हणून आमकां गोत्तू ना. हर एकाक आमी संवसारी रितीन सोल्युशन्स आमी सोदून आसा. ताचे उपरांत आमकां प्रत्येक जेजून आमकां मजतदार दिला. वय गी मजतदार आसा गी? खंय मजतदार? आं खंय आसा मजतदार? आं आत्म्यांत आसा आमच्या. मजतदार आमचे सवें आसा. तो आमींत आत्मो जावन आसा देवाचो. त्या खातीर आमचे सवें मजतदार आसा. जेजू क्रिस्तान सांगिल्लें, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें आनी हांव तुमकां एक मजतदार धाडटलो. सगळ्यां सवें मजतदार आसा, आमी विसरल्या. त्या खातीर आमी हर एका प्रॉब्लेमाक आमी धांवता आनी आमी मजतदाराक धामून धरता. मजतदार काम करीचें जाल्यार आमी कितें करीचें? आं आमी कितें करीचें? मजतदार आमचे सवें काम करीचें जाल्यार आं कालें काम दिवचें. कशें काम दिवचें मजतदाराक? कशें सरेंडर जावचें? आमकां जेजून सरेंडर जावंक सांगोना. आमचो जेजू जैतेवन जेजू. आमकां ताणें हर एका संगतीन जैत दिलां. त्या जैता वरवीं आमी तकली वयर करून जियेचे. आमी प्रॉब्लेम्स आमी प्रॉब्लेमांत उलयता. त्या खातीर तुमच्या जिणेंत तेच प्रॉब्लेमांत येतात. तुमी प्रॉब्लेमांत उलयतात त्या खातीर तुमच्या जिणेंत प्रॉब्लेमांत येवची. जिवीत आनी मरण तरी तुमी कालें उलयतात. आसतावन तुमी कालें उलोवंका. आतां घरांत घोव बायलां मदें प्रॉब्लेम आसात, भुरग्यां मदें बापाय मदें आवय मदें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार आमी ताका कालें म्हणचे. आमी तांकां आशिर्वाद मागचे तांचे वयर. म्हजो घोव बरो आसा, म्हजो घोव बरो मनीस
जिजूस देवाचो पूत तो जिजूच्या उतरांनी जी येता तो हर एक आत्मीक बेसावांनी भरला. आमी ताचे विरोध आनी की तो म्हाका आनी काले नाका जाल्ली संवसारां म्हाका ते उलोवंक नाका, पूण आमी ती उतरां उलयता जाल्यार खंयची उतरां आमचें सगळें काम करतात. आतां तुमचे सगळें कोण आसात? तुमचे देगेन कोण आसा? तुज्या देगेन चेडूं आसा न्ही? तुजे सांगात कोण आसात? तुमच्या देगेन कोण आसात? आं कोण आसा तुमच्या देगेन? कोण बसून आसात? तुमचे संगता बडवे आसात, पूण तुमी ते मानून घेवचे. कितें उलयताय, खंयचें उतर तूं उलयताय तें उतर आतां खोटो बडवोय आसा, बरोय आसा. तूं बरें उलयताय ताचें रिजल्ट तुका तो हाडून दिता, बरो बडवो, देवाचो बडवो. कितें खोटें उलयताय तेंत रिजल्ट तुका तो हाडून दिता आनी एकलो. त्या खातीर आमचे मुळावी जावन आसचे आमी भावार्थ. आमी म्हणटा आमी भावार्थी आनी दुसरे अनभावार्थी. आमचो भावार्थ काम करता गी आतां सांगा, भावार्थ काम केला गी येदोळ? आं केदाळा केला? तूं देवाच्या उतरांत आयल्या उपरांत, ही शिकोवन मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पयलें भावार्थ काम केला गी? त्या खातीर आमचें मूळ लाव हें जावन आसा भावार्थ. आमकां देवान सगळ्यांक हर एकल्याक ताच्या ताच्या मापान भावार्थ दिला, पूण ते भावार्थय आमी दामून धरला. कित्याक म्हळ्यार जिजून कितें केलां तें आमी पाती येवना, आमी देवाच्या उतरार ना, आमी त्या संगतींत ना, आमी आमच्या राटावळीन मस्त. आमचें काम, आमचें आस्तबदीक, आमचीं बायल भुरगीं, आमचीं सैरीं दैरीं, आमचीं फंक्शनां, आमचें गॅदरींग, आमच्यो पार्ट्यो, आमी त्या दिशान चलता. ते जाल्यार आमी खंयच्या वाटेन चलता? देवाच्या वाटेन चलता की आमी खंयच्या वाटेन आसा? सांगा. मरण म्हळ्यार आमी समा अंडरस्टँड करीचे, आमी जिवंत आसतनांत देवा विरोध वचोन आमी केल्ल्या कामाचो आमी प्रतिफळ भोगसोत मरण. मरण म्हळ्यार इमिडिएट आमचें पुरो जावन आमची कूड नश्वर जावचें न्हय. त्या खातीर आमी व्हेरी केअरफुली देवाचें उतर, देवाचो मोग, जेजू क्रिस्तान केल्लें कितें आमकां आनी पवित्रत्व आमचे भितर कशें काम करता हें आमी समजोवची बारीस गरज आसा. आमी मिसाक वेता, आमी कुमसारा वेता, आमी सकड करता, तें आमचें करूंक आसा इगर्जमतीचें कार्य. पूण आमी देवाच्या संपर्कार, जिजूच्या संपर्कार पवित्रत्म्या सवें नांव तरी आमी खंयचेय आमी भावार्थाचे कायदे पाळूंक जायना. कळ्ळें गी? कांय डावट आसा गी? कोणाक कांय डावट आसा गी? कश्ट आसा गी? सुलाभ आसा गी? कशें आसा सांगा. त्या खातीर आमी देवाच्या मोगांत आसाचे, देवा जिजून कितें केलां सतमानीचें, आनी आमी संवसारी संगतीचे वरणी आमी देवाक पयलें मान दिचें. कितलीं कुटुंबां ओडोल सांगलें बरी हांवें,
देवाक पयलो स्थान दिन आसतना आमी आमचे वरनी सड मोग आमी पेल्याचो करन आमी संपडल्या आनी तें दूख आमकां सोसूंक आमकां कुडी रक्ताच्या मनशांक कश्ट जातात. केदाळ तूं देवाच्या संबंदांत आसाय, देवाच्या बसवण्यान तूं आसाय, त्या दाळा तुका कितेंच तुजें कितें कश्ट आयल्यार तुका सोल्युशन आसा थंय. आं आयका ना ब्रदर, इल्लें मायक दितात गे. मुझे कुटाम तुटाफूट आसा, मुझे कुटाम तुटाफूट आसा, तोवळू मुझे मागणे हांवें करतना मुझे कुटाम सामा आसा, देवान तें सामा केला म्हणून मुझे त्या जाणा मुझे जिवीत देवा कडेन ना म्हणच्या त्या कशें म्हळ्यार हांव उलयतां पॉजिटीव उलयतां, पूण म्हाका डावट आसा म्हळ्यार म्हणजे थोडे पातकांचे ते त्या जाणा कशें जाता म्हणून. पातकाचें गे राव तुमकां एक सांगता. जॉन आमची एक्चुअली आमकां जेजू क्रिस्तान कुर्सार केल्लें कार्य तूं सत मानताय गे. आमची सर्व पातकां ताणें खाण गेल्यान गे. आं येदोळ जाल्लीं खाण गेल्लीं गे, ये मुकलीं खाण गेल्यान. आं तरी तूं पातकी म्हूण कशें म्हणटाय तूं? तूं देवाच्या उतरार समा तूं येवनाय आनी की तूं देवाच्या उतरार तुजो बावार्थ ना, त्या खातीर तुका तळें गिल्टीनेस येता. आमकां कितें येना. देवाच्या उतरा वयर तूं करेक्ट येवनाय आनी की आतांय तुका डावट आसा. तूं देवाच्या उतराचे वरनी तुजो डावट बॉळ जाता ना, देवाचें उतर तुजें सगळें काम करना, तुज्या मतीचें समाधान पाड जाता. वय ओके आमी पातकी नाही म्हणून ते 1 Peter 2:24 गे. वय आमी पातका मरो 1 Peter 2:24. येस ब्रदर सिस्टर. आमी पातकाक मरून पवित्रपणान जियोवचे खातीर कुर्सायिल्ले आपले कुडीन ताणें आमची पातकां वावयलीं. ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. आमी पातकाक मरून आमी जेजू सवें जियेतां जाल्यार आमी पातकाक मेल्या. जेजू सवें आमी आमची पातकां जेजून केदाळा कान गेली, त्या दाळा आमी त्या पातकांत मेल्या. पवित्रपणाक जियेवचे खातीर कुर्सायिल्ले आपले कुडीन ताणें आमची पातकां ववयलीं. वय गे तरी आमची पातकां काडल्यान गे, तरी तुका गिल्टीनेस कित्या फील जाता हें उतर तुवें मानून घेवनाय. आनी एक कुटुंबा भितरले प्रॉब्लेम सोल्युशन म्हळ्यार सक्त आतां तूं देवाच्या उतरार आसाय. तूं देवाच्या उतरार आसून तुवें त्या कुटुंबाच्यांक तुवें आशिर्वादा मागाचे. तूं केदाळा देवाच्या उतरांच्या विरोध उलयताय तेंत तांच्या जिवितांत ती जावची आनी तुज्या जिवितांत ती जावची. जिवीत आनी मरण जिबेच्या अधीन आसा. वय गे वय त्यात खातीर आमी आत्म्यान जियेचे म्हणून सांग पावलान सांगलां.
आमी कुडीच्या ओडण्या प्रकार जियोवचे न्हय म्हणून सांगलां. देवाचे भुरगीं जाल्यार आमी आत्म्या प्रकार जियेचे. ते एका दिसान जायना ब्रदर. आमी तशेंच आसले हांव पयलें. आमी उतरार येवच्या पयलें आमी तशेंच आसले हांव. आमच्या तोंडान ती तशींच उतरां येतालीं. केदाळा आमी देवाच्या उतरार आयले हांव आमकां उतार मेळ्ळें शिकोवन कितें म्हणून बायबलाची उतरां आमकां कळ्ळी ताचो अर्थ कळ्ळो. तेदाळा आमचें स्लोली आमचें संवसारी सैम पातकी सैम आमकां सोडून गेले. आमी म्हणून आतांय 100% आमी जाल्या. 100% कोणी म्हणटा जाल्यार तो फडकिरो. तो देव सुमून येत 100% जाल्यार. पूण आमकां केदाळा आमी देवाच्या उतरार आसा निरंतर संपर्क आमचो आसता. आमचे सवय आमचे भितर पवित्र आत्मो आसा. तो आमकां कन्विक्ट करता इमिडिएट तूं करता हें रॉंग नाजाल्यार तुवें केलां हें रॉंग. आनी तूं हें देवाचें उतर आसा पळय कोलोसियन्स 2:13 एका काळार तुमच्या अपराधा लागून तुमी मेल्ल्यात आनी सुनत करूंक नासल्या कुडीन जीव नासल्यात. तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरली. सर्व आमचे अपराध ताणें आमकां बक्षिल्यात. आतां थंय एक शब्द आसा सुन्नत म्हणून वैगी. आमी जेजू कडेन केदाळा एकवट जावन तोच आमचो तो संबंद. बावतिजमांत आमी देवाची भुरगीं जाल्या वैगी. ताचे उपरांत आमी खंयची जिणी जियेची जाल्ली. आमी देवाची भुरगीं जाल्या म्हणून केदाळा कळ्ळें. आमकां आतां 1-2 वर्सां जालीं आमकां नाल्यार आमकां इतलें गोतून नासलें. आमी केदाळा ह्या शिकवण्यांत आयल्या. आमी केदाळा चड आनी चड आमचो वेळ देवा सवें देवाच्या उतरांचेर आमी करसीत. तेदाळा आमकां कळ्ळें. तशेंच तुमी कितलें टिचींग आयकतात संदेश आयकोन आनी आयकोन परतून आनी परतून आयकोन तुमचो भावार्थ उत्पन्न जाता वैगी. त्या खातीर आमकां मुळावेंत भावार्थ. आमी भावार्थान आसांव जाल्यार आमकां खंयच्या संगतीचेय बें आनी भिरांत आमकां ना. तुका कसलो रिपोर्ट मेळोवन दी. तुका कसलें घडीच जावं दी तुज्या फॅमिलींत. तुज्या कसलेंय जावं दी तुज्या जिवनांत. तुका फेस करची ती शाती आसा तुका. कित्याक पवित्र आत्मो तुजें सगळें काम करता. साद आसा की ब्रदर सांगा. हां स्लोली येचे तुमी. कित्याक म्हळ्यार तुमी आतां पयले फावटी आयल्यात दिसता म्हाका. आनी तुमी तशेंच सांगा आमी आतां मस्त जाण आसा. आतां ती भयणी आनी आसा थंय ती देवाच्या उतरांत आयल्या उपरांत सगळे हांगाय आसा. ती देवाच्या उतरांत आयल्या उपरांत मस्त जाण आसात हांगा. तेदाळ ताची जिणी स्लोली एकच फावटी एक 1 नायट 1 डे तांतू जायना. त्या खातीर हर एक निरंतर संपर्क आमी आसा. जोशुआ 1:8 घालया एक लास्ट स्क्रिप्चर ब्रदर. धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वोंटाचेर दवर. तांतूं बरयलां तें तुवें सत्रयेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. प्रेज गॉड.
प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. आनी तूं कळ्ळें गे तुमकां धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक म्हळ्यार खंयचें? देवाचें उतर. तरी आमी तांतूं तें देवाचें उतर वंटाचेर कशें दवरचें? वंटाचेर कशें दवरचें? आं, आमी केदाळाय तें मुनाचे आनी आमी आयकाचे दोनीय आसा. केदाळ तूं कंटिन्युअस म्हणटा. आतां 17 पाळचे खातीर 17 पाळीचे जाल्यार आमकां देवाचें उतर गोत्त आसाचें न्हय. तरी दीस आनी रात ताचें ध्यान कर म्हणटा. न्हिदतानाय तुज्या जिबेर तुज्या मोतींत आसाचें देवाचें उतर. तूं कितेंय करताय जाल्यार तेदाळाय तुजें सगळें कंटिन्यू आसाचें देवाचें उतर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. 100% गी जैत. पूण आमी कालें करूंक ब्रदर सांगा त्या प्रकार चलचें न्हय. निरंतर आज चलो न्हू मागीर फाल्यां एक दीस रजा घालया म्हळ्यार जायना. आमी निरंतर त्या संपर्कार आसाचे. त्या दाळा मात्र आमचें सगळें पवित्र आत्मा काम करता. कश्ट आसा की इजी आसा? समजलें गी? डाऊट आसा की? आमकां खाली देवाच्या उतरा वयर सरल्यार पुरो आमचें जिवीत बाकी कांय करीचें म्हूण ना. आमी आमचे टेन्शनां आमचे पिडा शिडा आमी तें पुरो वोवयचें म्हणून ना. ताचे इतल्याक देव सांबाळटा. देवा वयर तुजो पुर्ती विश्वास ना तरी तुवें सांबाळचें तें. तुवें सांबाळलें कुठलें खंयचेंय जाता म्हणून चिंती नाका. देवाच्या उतरार कंटिन्यू आसल्यांक मात्र तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलें आनी तुका जैत लाभतलें. तरी जैत आसा गी आमकां 100% गी. तरी आमी कालें करूंक देवाच्या उतरार निरंतर आसाचें. वैगी जालें ब्रदर सिस्टर आनी करया. तरी आमी कोणी येतात गे प्रेयर करूं एंड प्रेयर करूं. अर्गां बापा, अर्गां पुता, अर्गां पवित्रत्म्या. मगळा बापा हांव तुका अर्गां दिता. हो वर्तो दीस तुज्या पांयां तळा येवन तुजें उतर आयकूंक तुवें बाग फव केली त्या देखून हांव तुका अर्गां दिता. वय मगळा जेजू आमच्या कुशेंनी तुवें आमकां हापोवन हाडली तुजी कुशी आसली. वय मगळा जेजू तुजें सततचें उतर आमकां आयकून तुवें बाग फव केली आनी हें उतर आमकां देवाचें उतर आयकोन आमकां बाबर्थ उत्पन्न जाता आनी आमी आयकोन बाबर्थ उत्पन्न जाता आनी ते क्रिस्ताक आमी परगट करतना आमकां संदेश आयकोंक मेळटा. तुवें कळीत केला आनी त्या देखून हांव तुका अर्गां दिता. वय मगळा जेजू आमकां तुवें एक आत्मो दिलाय. तो दैरादीक आत्मो दिलाय. बिनपुरो आत्मो दिलाय. बिनकुरो आमकां आत्मो दिवनाय. दैरादीक बळवंत आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो आमकां दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. वय मगळा जेजू आमी देवाचें उतर कशें वापरीचें. जिवीत उलयल्यार आमकां जिविताचें आमकां फळ खावंक मेळटा आनी मरण उलयल्यार आमकां मरणाचें फळ खावंक मेळटा. आमी तें कळीत केलां. वय मगळा जेजू आमी मरणाचें उतर आमी कोणीय उलयल्यार आमी तें आमकां तिदवून आमी तें तांकां तशें उलयनाका अशें उलोवन आनी जेजूच्या नांवान आमी तें कॅन्सल करीचें म्हणून तुवें आमकां हें कळीत केलां. त्या देखून हांव तुका अर्गां दिता. वय मगळा जेजू हांगा आमी आयकोंक आयल्या सोमेस्तांक तुवें आमकां आशिर्वादांनी भरलां आनी तुवें आमची कुडसयल्ल्या आपल्या कुडीन तुवें आमची पदकां वोवयलीं तुवें आमकां कळीत केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. हें प्रार्थना हांव करतां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन.